दूधसागर धबधब्यार कोणाकच बुडून मरण येवचे न्हय देखून जागृताय करपा खातीर दारबांदोड्या गोवा कॅनाची बसका जाली। दूधसागरार वचपी वाटेर जाता तितली जतनाय आमी घेतले। अपघातात उणाव जावचो न्हय देखून हे पावल रोलंड मार्टिन्सान सांगले। गोंयांत पर्यटक वाडत आसा, धबधब्याच्या वाटेर पयली सायनबोर्ड बसोवप गरजेचे आसा। जागृताय करपा खातीर आनी बुडून मरण येवचे न्हय हे खातीर धारबांदोड्या उपजिल्लो अधिकारी कार्यालयात ही बसका जाली। उपजिल्लो अधिकारी अक्षय पोतेकार, धारबांदोडेचो मामलेदार, गोवा कॅनाचो समन्वयक रोलंड मार्टिन्स तशेंच उजो पालोवपी दळाचे अधिकारी, पुलीस, WRD अधिकारी, RTO, PWD, BDO, पंचायत आनी हेर सरकारी खात्यांचे अधिकारी हे बसकेत आशिल्ले। धारबांदोड्या व्हड प्रमाणात पर्यटकांची गर्दी जाता आनी ताका लागून कितलेशेच जाण बुडून मरतात। हे खातीर तयार केल्ल्या अधिकाऱ्यांचो पंगड दूधसागर न्हंयचेर संवेदनशील सुवातांची पळोवणी करतलो आनी धोक्याच्या सुवातांनी सायनबोर्ड बसयतले। पुलांचेर आशिल्ल्या रेलिंग, कल्वेटांची पळोवणी करतले आनी गरज पडल्यार न्हंयत वा पुलांचेर वाहनां पडून बुडून मरण येवचे न्हय ते खातीर दुरुस्त करतले। We have many drowning cases over the period of data of last 10 years. We have around more than 10 drowning cases. So the first initiative what we have taken, because in this area what happens is that many tourists are visiting and they don't know which are the other places where drowning can happen. But as far as Parliament is concerned, there is a lot of precaution that has been taken because they have been providing life jackets. They have demarcated the area also and where the waterfall is there. There are cavities inside the water have been added, but in other places it has not been done. So I have directed the Panchayat and WRD to identify these places where drowning is occurring. At least at the first stage, we can have signboards at the place. Whether I have instructed the Panchayat to have signboards so that demarcated they not to swim in these areas. And also to directed the WRD also, because in the rainy season when the dams get full, they release the water and the bandaras also they release, and at the lower level people don't know that when water has been released, when they are releasing, when it is getting released. To have certain proper mechanism like SOPs, like how to release also. In that they have said that they are releasing in stage wise manner. Also to have special like siren system or something. फाटी आमी हांगा तेन्ना पयलो हांगा जो SDM आसलो बाब त्या टायमार आमी मिटींग घेवन खूब डिस्कस करून एक प्रिवेंशन प्रोग्राम सुरू केल्लो। परत आमी मिडियासून आमकां कळ्ळें की खुबशे लोक पिकनिकाक येतात, टुरिस्ट येतात आनी अशें घडणूक जावचें न्हू म्हणून आमी SDMाक रिक्वेस्ट केलें की जॉयंट मिटींग घेवपाचें सगळे डिपार्टमेंट, WRD, फॉरेस्ट डिपार्टमेंट, एड्युकेशन, आमचे एक्सायज, ट्रान्सपोर्ट, पंचायत, BDO सगळें एक कडेन हाडप आनी तेंचे बरोबर थोडे डायरेक्शन दिवचे। सो म्हाका दिसता आयज बरो मिटींग जालो, कित्याक ह्या मिटींगेन खुबशे निर्णय घेतलेले आसा। एक म्हणजे WRDचे भंडारा आसात, कितल्यो भंडारा आसात धारबांदोड तालुक्यात, ते भंडारा जेन्ना उदक सोडटा त्या प्रमाणे लोकांक कशी ती म्हायती पावतली, कित्याक फाटीं 2 जाण 2021 भुरगे मेले जेन्ना ते उदकाचो लेवल वाडलो तेन्ना। सो तशेंच एक्सायज डिपार्टमेंट ओकम एरियान जे बार आसात थंय डोंट ड्रिंक अँड स्विम अशें एक मेसेज घालचे। गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, गौतमी गांवकर आनी भक्तीपय बाळगी।